मनशानो सगळा मनशानो देवाका येवन कोरात देवाका येवन कोरात. प्रितीच्या भावा भयणीनू तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अधिक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसो. मोगाळ भाव भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, तुज्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भाग्यवंत मार्ताक तुवें फावो केलय. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरा मनशां सोबे जेजूक देखून सुडसुडायेन ताची सेवा करूंक आनी अशें स्वर्गार तुजे महिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जर्मायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. अध्याय 13 ओवी 1 ते 11. सर्वेस्परान म्हाका अशें सांगलें, वच आनी पेंगटांक बांदपाचो एक रुमाल घे आनी तुज्या पेंगटांक बांद, पूण तो उदकांत बुडयनाका. सोरेस्परान सांगलेले प्रमाणे हांवें एक रुमाल विकतो घेतलो आनी तो म्हज्या पेंगटांक बांदलो. दुसरे फावट सर्वेस्पर म्हजे कडेन उलयलो, तुवें विकतो घेतलाय आनी तुज्या पेंगटांक बांदलाय तो रुमाल घेवन उठ आनी युफ्रातेस नदीशी वच आनी थंय एका खडपाच्या खोणकुलांत तो लिपय. सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे हांव गेलो आनी युफ्रातेस नदीशी हांवें तो लिपयलो. जायत्या दिसां उपरांत सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, उठ आनी युफ्रातेस नदी सरशी वच आनी थंय हांवें लिपोवन दवर म्हूण सांगलेलो तो पेंगटा रुमाल घे. म्हणटच हांव युफ्रास नदीशी गेलो आनी तो पेंगटा रुमाल सोदून हांवें तो लिपयलोलो त्या जाग्यावेलो काडलो. त्या रुमालाच्यो वादऱ्यो जालेल्यो आनी तो कित्याकूच उपकारो नासलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. सर्वेस्परान अशें सांगता, हेच भाशेन हांव जुदाच्या आनी जेरुसल्याच्या गर्वाच्यो वादऱ्यो करतलो. म्हजी उतरां आयकूनचे सुवातेर ही नश्टी फर्सां आपल्या दारूण काळजांत चलता. परक्या देवांचो पाटलाव करून तांची सेवा करता आनी तांकां भजता. तर ती पेंगटाच्या निरुपयोगी रुमाला परी जातली. कित्याक जसो एक पेंगटा रुमाल मनशाक चिकटून उरता, तशेंच
जुदाचे अख्खें घराणें म्हाका चिकटून उरचें म्हूण हांवें येवजिल्लें अशें उलयता तो सर्वेस्पर. हे परी ती म्हजी परसां, म्हजी महिमा, म्हजो मान आनी म्हजी व्हडवीक जावंक पावतली आसली, पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां रचल्यांत त्या खडपाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाचो तुमी आतां उगडास करिनात. सर्वेस्परान हें देखलें आनी आपल्या रागाच्या जळान आपल्या पुताक आनी धुवांक ताणें पोरो घाली. जबाब. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. ताणें अशें म्हणलें, म्हजें मुखामळ तांकां लिपोवन दवरतलो आनी मागीर तांचें कितें जाता तें हांव पळयतलों. कित्याक खरेंच म्हणल्यार ती एक नागोवण्यांची संसद. काळजांत विस्वाशीपण नासलेली असली भुरगीं ती. जबाब. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. कांयच न्हय ताका देव करून म्हजी अदावत तांणी पेटयली. कांयच न्हय तांकां धरून तांणी म्हजो राग चडयलो. देखून परसां न्हय तसल्या लोकांक घेवन हांवूय तांची अदावत पेटयतलो. निर्बुद्धीच्या राष्ट्रांक धरून ताचोय राग हांव चडयतलो. जबाब. तुमकां जल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. आपल्या रचना भितर मालगडी जावंक आमी आपले उदार खुशेन सत्ता उतरां वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 11 ओळी 19 ते 27. जायते जुदेव मार्ता आनी मारियाक तांच्या भावा पासत पाचारूंक आयलोले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळोंक गेली, पूण मारिया घरात बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर आसलय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलेय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणू. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या समयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणू. जेजून तिका प्रतिपाळ केलो, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलो येयल जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. हे तूं सत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, होय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशिक्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, ह्या शुभ वर्तमानान आमी आतांच आयकलां जेन्ना जेजू बेतनी ह्या गांवांत मार्ता, मेरी आनी लाजरस ह्यांच्या घरा पावता तेन्ना ताचो लागशिल्लो इश्ट लाजरस हो मरण पावलोलो. ह्या कुटुंबाक बुजवण दिवंक जेजू तांचेशी येता.
जेजूची इश्टगत ह्या कुटुंबा सांगाता घट जावन आसली. आनी देखून जेन्ना जेजू मार्ता आनी मारयेक भुजवण दिवंक आयलो, मार्ता जेजूची खरी वळख आमकां दिता. तूं अभिशिक्त जिव्या देवाचो पूत. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्याच विस्वासान जेजू लाजरेसाक पुनर्जीवन करता. जे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकले, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो केन्नाच मरचो ना. होच विस्वास आमकां जन एकल्याक फावो जावंक आनी ह्याच विस्वासान आमच्या जिविताची पावलां फुडें मारूंक आनी सासणाचो मुकूट जोडून घेवंक आमी ह्या मिसांत देवाची कृपा मागुया. जीवन हे पावन कर, दयाल मोगाल बापा. स्वीकार कर, स्वीकार कर, काळीक मोगाची. पोत आमचे कृपेशी वोड, दैवी पेणी सर्गीची. स्वीकार कर, स्वीकार कर, काळीक मोगाची. पोत आमचे कृपेशी वोड, दैवी पेणी सर्गीची. दैवी पेणी सर्गीची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत
पातकांचे बॉक्सोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. भोमोगाळ बापा, ह्या यत्नान तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचे काळीज अधीर चंचल वस्तू थावन मेकळे करून ते गरजेचे एकाच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बळ दी. आनी भाग्यवंत मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जोन एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करून सासणांक तुजे महिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसो. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां जोन एकल्याक देव बरो दीस देव.